सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोमिया लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 21 वळ 25-28 आणि उपरांत 34-30 आणि 6 पर्यंत. St. Luke's Gospel, chapter 21, verses 25 to 28 and verses 34 to 36. मनशा पुताचें येणें. सुर्याचेर, चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर खुणां दिश्टी पडटल्यो. भुंयचेर दर्याची आनी उसांबोळारांची गाज आयकून लोक भियान कंगाल जातलो. अंतराळ्यो शक्त्यो सलगतल्यो जाल्ल्यान संवसाराक कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शेरी सुकतले. तेदवा मनशा ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयलोलो दिश्टी पडटलो. ह्यो स संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटाना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उभारून धरा, कित्याक तुमची सडवां लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. जागृत आसूंक सत्राय, तुमचेर सत्रायसो दोळो दवरा. पेस्ता मार्चांत, आमाल पियोन्यांत आनी येजिनेच्या रठावळींनी तुमचे अंतस्कनां दाड्डी जातीत आनी तो दीस चिंतिनातल्या वेळार पास पडिल्ले बरी तुमचेर येत. संवसारांत जियेतल्या समेस्त मनशांचेर तो येतलोच. देखून घडचीं आसात त्या सर गडितांतलें तुमी शाबीतायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशें खळनासतना मागणें करून जागृत रावा. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता तुमचेर सत्रायसो दोळो दवरा. देवाचें उतर आयकून 30-17 जोडूंक खुशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. 35 वर्सां पयलें 1990 मेची 15 तारीख म्हजे वडदिसो दीस. सेमिनारी 16 वर्सां शिकोवन म्हाका वर्द मेळटा म्हणलो एक संतोश. पूण ताची थाराय करूंक हांव आनी म्हजे भाव आनी आमचे सैरे सक्कळ मेळोन दीस रात वावर करनासल्या. आतांच्या बरी त्या दाळा हॉलां नातलीं, आतांच्या बरी त्या दाळा केटरिंग नातलें, आतांच्या बरी हें DJ नातलें. हें तुमी जाणात. देखून आमच्या ल्हानशा घरा मुखार ल्हानशें एक आंगण आसलें. सड्ड म्हळ्यार त्या आंगणांत बसूंक एक 25-50 जाणां मात साद आसलें. वर्द म्हणटाना अप्रूप. देखून वर्दीच्या पयलेंच 1 म्हयनो रजा आसली. भावांक सांगाता घेवन, म्हज्या मामाच्या पुतांक सांगाता घेवन आमच्या घरा मुखार असलो कोर्सो उस्तूंक आमी सुरू केलो. जाल व्हड करूंक घरा मुखलें जाल व्हड केलें. तें फावना म्हणून आनीक कोर्सो काडलो आनी एक वयर आनी एक जाल केलें. आनी सुमार 800 लोक येता म्हणून चिंतून 800 लोकांचें जेवणय तयार केलें. मात्रेणी व्हडल्याका केटरिंग नातलें देखून एका रांदप्याक आपोवन बऱ्यांतलें बरें जेवण तयार केलें. म्हाका आतां उडास आसा, त्या काळार 100 किलो मटन, मागीर दुकर सगळोच कितलो केला असो लावन नेना आनी तरेचें जेवण. पण 800 लोकांक तयार केल्लें. आयिल्लो लोक जायत कांय 250-300. आनी कितलें जेवण उरलें आनी कितलें जेवण फाट जालें म्हणून आतां चिंतना बेजार जाता, खंती जाता. बरें शिकलो, आतां उडास आसा. पूण तो 1 म्हयनो भावा सांगाता मेळोन तो कोर्सो कोंडून हांव सेमिनारींत शिकोवन आसतना कितलो सोबीत आसलो, कितलो हांव परजळीत आसलो. ह्या वतांत पडोवन 1 म्हयनो कोंडून बागेटो जाल्लो. काल आटकोटा मात दिसतली. कित्याक संवसाराक आशेवन संवसाराच्यो रिती रिवाज्यो पाळून मनशांक कितें करचें मेसवोच्या रितीन सगळें तयार करचें म्हणून हें सकट करून हांव थकल्लो मात्र न्ही, हस्कत जाल्लो मात्र न्ही. म्हजी हें आत्मीक सोबाय हांवें होगडायिल्ली. देखून आज हांव कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार तुमच्या जिवितांत अशें खंडीत जालां. परस हांवें आयकल्ली गजाल.
आतां काजार जावचे जोडे दोगांय चेडो आनी चेडू आसात परगांवांत हांव एकाच त्या देशांत ती वावर करनासात आनी तांचो थंय वावर मात्र वेपार बिजनेस करनासात आनी आयले वार गांवांत एंगेजमेंटाक म्हाका आयकोन हेपटी शिरी सुकली खराराकच 500 लोक खंय खराराकच 500 लोक मात्र न्ही चेडवाच्या घरा मुखार सगळें व्हडलें मैदान तयार केल्लें मैदानार सगळ्यान कार्पेटां घाल्लीं खंय आनी कितें जेवण कितें वाजप कितें डीजे मात्र न्ही खराराक तशें जाल्यार रोसाकी गुडे आसले कोणून जेसीबीन कोण व्हडलें मैदान केलां खंय रोसाक कित्याक रोसाचें कार्य घरास दवरचें म्हूण व्हडलें मैदान करन जायत्यांक आपोवणें दिलां मात्र न्ही खासाराक आमच्या मंगळुरांत बऱ्यांतलें बरें व्हडल्यांतलें व्हडलें हॉल मात्र व्हडलें मैदानच बूक करन सगळी तयारी जाल्या आनी खर्च कांय तुमी जाणात म्हज्या वर्दीक जाल्लो खर्च खाली 18,000 त्या काळार आतां 18,000 तुका 18 लाख सोडा आतांच्या कार्यांक लागीं लागीं 50 लाख उतरतात 60 लाख उतरतात विभाड आनी हें सगळें आमी करता कशें पयशे आसोन गी लोन काडून रीण काडून घेवन मात्र न्ही मागीर कार्य जाल्ल्या उपरांत तें वजें कोणाक तो भर कोणाक ती कंत कोणाक ती बेजाराय कोणाक मात्र न्ही त्या दिसाचो संतोश उपरांत आसा गी देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत दुसरो भाग पयले आमी नियाळ करया लुकाचो वंजेल अवसर 21 वयर 34 म्हळ्यार 34 to 36 पयलें एका वयर कितें बरयलां जागृत आसूंक सत्राय जागृत आसूंक सत्राय फादर जेरी दिना तुमकां ही सत्राय बी नाकात कशें वडोल भावा रोशनान पळय ताजो नियाळ दिलो ल्हानसो नियाळ पूण भारी गरजेचो नियाळ वय मू दोगांयकी आस्त वांटून दिल्ली ताजी आस्त ताजे कडेन आसली जाय जाल्या बरोबर ताका काव्य तें जेव्य तें मासा मारी येते वय मू बेगिनी हां कशो एक बरो नियाळ दिलो पळय देखून हांगाय देवाचे वता तुका आनी म्हाका आमकां एक जागृत काय सांगता कितें म्हणून तुमचेर सत्राय असो दोळो दवरा तुमचेर दुसऱ्यांक न्ही तुका आज भाव भयणीन हेरांक करतात ती करतात ही करतात त्या कुटुंबान केलां ह्या कुटुंबान केलां तांचें कार्य अशें जालां आमचें कार्य अशें ना देखून तुमचेर सत्राय असो दोळो दवरा फेस्ता मार्चांत आमाल पियोन्यांत आनी हे जिणेच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दड्डी जातीत आज दड्डी जातात भाव भयणीन फेस्ता मार्चांत आमाल पियोन्या वरवीं आज आमी बरीं जायना दड्डी जाता आतां जायते दाखले आमी पळयया फेस्ता उपरांत तुमी कशें आसतात फेस्त जालें पोर एकलो म्हाका म्हणटा फेस्ता उपरांत थंय मैदानार इतलो कचरो पडला काडचो कोणें म्हणून फेस्ता उपरांत कितें पडला सगळ्या मैदान इस्कॉलाच्या मैदानार कचरो पडला काडचो कोणें फेस्ता उपरांत कितें जाता सगळें कचरो जाता म्हाका तें फेस्ता खातीर करची जाता आनी फेस्ता मारल्या उपरांत फेस्ताक आयिल्ली कशी येताना बरें न्हेसोन येतात पाटी वेताना तुमी आसतात पाटी वेताना बरें बरें न्हेसल्लें कशें आसता मेळ्ळें जाता कित्याक मेळ्ळें जाता पियेल्या उपरांत दुकरा बरें लोळटात पियेल्या उपरांत एकामेका कॉलार धरून झगडटात पियोन खावन चड जाल्या वेळार वोंगतात तांच्या आंगार आनी दुसऱ्यांच्या आंगार मेळ्ळें जायनासतना रावता गे देखून तूं सांगतात न्ही गे कांडे सांत मारी भयग मंडे मारी कित्याक आतां फेस्ता म्हणून खंयची पार्टेक येताना तुमी बरें वेतात न्हेसोन वेतात आसोन वेतात नासोन वेतात वय मू पार्टी येताना पुरासान मात्र गे पुरासान मात्र गे रातीचे कार्य न्हीद कळोवन दुसऱ्या दिसा तुमच्या तोंडार उल्हास आसा गे संतोश आसा गे परजळ आसा गे बिलकुल ना पिकनिकाक आमी वेता पिकनिकाक वेताना संतोशान वेता बॅग काडून घेवन आनी कितें आमकां स्विमींग करूंक आसा आमकां खेळोंक आसा बॅट काडून घेवन येता बॉल काडून घेवन येता आनी काल रॅकेट काडून घेवन येता आनी कितें सगळें काडून घेवन येता वय मू उस्तूर बदलूंक दुसरें उस्तूरी काडून घेवन येता पाटी येताना
आमचो खाल्ला रथ बदलता. दुवी आसली पळय कशी जातात, आफ्रिकान जातात. कित्याक? त्या वतांत पडून, त्या उदकांत लोळून कितें जाता, आमी जायतो तेंप जावन सांबाळलेली आमची भलायकी बिगडटा. आतां भाव रोशन भितर आयलो, टिफीन काडून दवरतना बॅगान दवरतना पळयलें, टिफिनान नाही लागी, म्हाका भायलें खाण जायना फादर, घरचें खाण मात्र म्हाका बरें जाता. बरें सांगलें ताणें, बरें सांगलें ताणें. एक जानवायचें उतार दिलें ताणें. घरा जेवल्ल्यांक तुमकां त्या जेवणा वरी बादाक आसा सांगा, भायलें जेवण जेवन. हांवें तुमकां दाखलो दिल्लो, हांवें जे रेस्पेर हांवें करी म्हणून म्हाका फ्लायटाची तिकेट दिवन पयलींच्या रिती मंदिरांत बॉम्बे व्हेल्लो. एका भावान फ्लायटाची तिकेट म्हणून गेलो आनी थंयसर बऱ्यान संभ्रामीक मीस भेटयलें, सरमाळी दिलो आनी तांचे रेस्पेरी केलें. आनी उपरांत थंयसरत तांचें रिसेप्शन आशिल्लें व्हडल्या हॉलांत. आनी कितें नमने नमनेचे सालाद, घरा कडसून एक सालाड जाल्यार हांगा एक दोन न्ही, लेखनात. नमने नमनेचे मांस, नमने नमनेचे आनी कितें फ्रूट सालाड, आनी कितें कितें तितलें पुराय. आतां पुराय कोणाक खावंक जाता? देखून हांवें चिंतलें, इतलें आसा न्ही, हर एकाची रूच पळया. कितें पळया? हर एकाची रूच पळया. इल्लेंत कशें पळय, रांदतना इल्लें साकतात, इल्लेंत काडून गेलें. पूण सगळ्या काडून येतना बशेन जागो ना, बशी भरल्या जाल्यार इल्लें इल्लें म्हूण पुराय केलें. पुराय केलें केलें कावन एक 10 मिनटां जायचे सुरू जालें गुळू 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 गुळू. रावंक जाता की. आनी थंय जावन आमकां आमी रावच्या जाग्यार वचत जाल्यार बरी 2 वरांची वाट ती रातीच्या ट्राफिकांत. हांगा सांबाळूंक जायना, हांगा तोडूंक जायना. कितें करतालो? कोणा सांगनासतना लजेन बसलो. त्या दीस शिकलो, खंय गेल्यार कितें पळयल्यार सकड खावंक वचनाका. तुज्या खालेतीक तें बरें जायना. देखूनच आमी वाचता न्ही फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत अवस्व 3:19 कितें म्हणटा सांग पावल फिलिपिकारां बरोवन फिलिपियन्स चॅप्टर 3:19. नास तांची अंतव्यस्ता, नास तांची अंत्यवस्था, तांचे पोटूस तांचो देव. तांचे पोटूस तांचो देव. लोजोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बाडाय उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतींक ती मोल बंदिना. आज भाव भयणीनो, असल्या कार्यां वरवीं फेस्तां वरवीं आमी संवसारी वस्तूंक मोल बांदता. दाबासन संभ्रामीक आचारान आमी करता. पूण देवाक मानवता की मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा देवाक कितें मानवता म्हणलें आयच्या दुसऱ्या वचपान सारकें आमकां सांग पावल सांगता. मागीर देखून फेस्तां मारच्यांत आनी आमाल पियोनांत वाचती वळ फेस्तां मारच्यांत आमाल पियोन्यांत आनी हे जिनियेच्या राटावळींनी आनी हे रेजिनेच्या राटावळींनी पळया न्ही. आतां म्हणचे आतां खासार चेड्याक आनी चेडवाक. पूण आमची तयार आहे खंयची? कसली तयार आहे? आत्मीक तयार आसा गी, आत्मीक तयार आसा गी. पोर भायली तयार आहे, सूट शिवोवची तयार आहे, साडो काडची तयार आहे, भंगार हाडची तयार आहे, आनी ती हॉल बूक करची तयार आहे, केटरिंगाक वचून मेळची तयार आहे, ना विगाराक वचून ते इगर्जेंत रेस्पेराची डेट फिक्स करची तयार आहे. कितल्यो राटावळी पळया. वर्सां पयलेंच आमी कितलो वावर करता आनी कितली मेहनत करता, मात्र कितलो पयशे दूड करता. ह्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाड्डी जाती. ओय, तुमचें अंतस्करण दाड्डें जाता. आनी तो दीस चिंतिनातल्या वेळार पास पडले बरी तुमचेर. आज कितले जाण पळय आतां उडास करा. आतां पळोवं परच्या पोर जाल्लीं घडितां. ही घडितां कशीं जाडलीं? ती तेका बहिणी त्या उदकांत पडोवन मेल्लीं. ती खंय जावन आयिल्लीं? कित्याक आयिल्लीं? आवय बाबा नांव घेवन ना, घरा नावंक जायना. नांवक आयिल्लीं नांवक आनी खावंक न्ही. आवय बाबा सांगनासतना माझा मारूंक आयिल्लीं न्ही. आनी कालचे आनी एक अवघड गेल्ले खंय ते फेस्ता उपरांत कितें जालें? जेवणा उपरांत
असा न्ही दायची ऑर्डर दिलां कितें जालें म्हणून फेस्ताक गेले वय जेवण जालें वय वचून उदकांत बुडोवया उदकांत बुडया म्हणून गेले उदकानच तांकां बुडयले कितले आसा धाकले भावन पिकनिका गेले पाटयेन आसतना हांवें तें पळयलें एका भुरग्याचें मरण आवय बापायचें दूख तडवंक जायना तें पळयतना कोणाचे दोळे उक्ते जायचे ह्या फोडां तसल्याक तुमी वेचे न्ही काल सांगलां बी केअरफूल म्हणून तो तुका संतोश दिना हें खाण जेवण हें पिवण आमाल पिवण तुका म्हाका आमकां संतोश दिना खरो संतोश खंयसर आसा लुकास एवांजेला वचो 11 वर्स 27 आनी 28 लूक चॅप्टर 11 वर्स 27-28 वयर कितें बरयलां खरो संतोष खंय मेळटा पळया बामी सदांकाल उरसो बाळसो संतोष खंय आसा जेजू हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदली एक स्त्री व्हडल्या तळ्यान म्हणाली आपणाची कुशीन तुका ववयल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली भागी लोक अशें चिंता आवय भागी न्ही तुका पानो दिल्ली आवय कितली भागी तुका व्हड केल्लो बापय कितलो भागी पूण जेजू सांगता तें भाग न्ही खंयचे कोण भागी मुखार आयका पूण जेजून म्हळें हाच्या की तुमच्या भुरग्यांक शिकाप दिला आनी देखून तुमी भागी न्ही देवाचे तुमच्या भुरग्यांक तुमी ग्रेस केला देखून तुमी भागी न्ही तुमच्या भुरग्यांक तुमी परगांवां धाडला देखून तुमी भागी न्ही तुमचो भुरगो डाक्टर जाला या इंजिनियर जाला तुमी भागी न्ही वस्ते रेत्रे वेळार हांगा हांव तुमकां जिवे दाखले दिता एका इगर्जेंत हांव रेती दिवन आसलो आनी सांजेची रेतीर जाली आनी काळोखार सकट लोक गेलो एकलो मान्या बांकार प्रायवंत बापय बसून रडटा हांवें सांगलें मामा कितें जालें कित्याक रडताय कोणी येवनात की तुका आपोवन व्हरूंक कित्याक रडताय म्हणटा ताणें म्हणलें पळया फादर म्हजे हात पळया फादर म्हणालो हात दाखोवन ह्या हातांनी हांवें कालपानांत फातर उखल न्हू म्हज्या दोगा पुतांक हांवें शिकोवन दिल्ली एकलो इंजिनियर जाला एकलो डाक्टर जाला दोगी म्हाका लेखिनात फादर म्हणालो दोगी म्हाका लेखिनात फादर म्हणालो आज आवय बापाय न्हू तुमची भुरगीं ग्रेस्त जाल्यांत तुमची भुरगीं शिकल्यांत तुमची भुरगीं पदव्यार आसात तुमची भुरगीं व्हडल्या ध्यानांनी तालेंतांनी सगळ्या लोकां मुखार आसात शायन जातात म्हणले भागी न्ही कोण भागी पूण जेजून म्हळें हाच्या की देवाचें उतर आयकून तें पाळटात ती चड भागी तुमकां हांगा येयल्या पाटी येताना हांव तुमकां तुमी पुरासांगान येवन येतात की सांगा कशी येतात पाटी येताना देवाचें उतार सांगता दुखां गळून ती येतली आसोन नासोन ती पाटी येतली जेच्या पांयांत आळयल्लो कोणूच कंतिश्ट जावन बेजाऱ्या जावन वचना जावन दी कुडे जावन दी देखून तो आमी म्हणटा न्ही धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळोंक वेगीस येया धांवून येया रे वेगीस येया जेजूक मेळोंक वेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक देता बोळ तो कुड्यांक देता दिश्ट तो तोंड्यांक देता बोळ तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे वेगीस ये जेजूक मेळोंक धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळोंक वेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजू सरशी आयिल्लो कोणी तो जावन दी कंटिस्ट जावन पाटी गेला एकलो आसा लोकांच्या वांजेल्यान एकलो आसा तुजी आसली ग्रेस काय दुबळ्यांक वांट म्हणटाना तूं कंटिस्ट जावन पाटी खंय गेलो आपल्या ग्रेस काय सरशी गेलो पाटी खंय गेलो परत्यान संवसाराक गेलो आनी कसो गेलो कंतिश्ट जावन गेलो जेजू सरशी कोण आयिल्लीं ह्या प्रमाणे त्या ग्रेस्त मनशा प्रमाणे पाटी वेतात ती कंतिश्ट जावन वेतात व्हडली भावान सत्राय दिली देवाचे उतर आयकल्या उपरांती आमची सुखी देवाच्या उतरां मुखार आमकां देवान दाखोवन दिल्या उपरांती आमी स्विकार करिना जाल्यार आमी कंतिश्ट जावन पाटी वेता देखून सास भाव भयणीनो सत्राय तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक कितें वाचलें तुवें
कोण तो बागी करो संतोष बागी कोण जेजू कितें म्हणालो जेजून म्हळे हाच्या की देवाचे उतर ऐकून देवाचे उतार ऐकून ते पाळतात ती चड भागी. कोण देवाचे उतार पाळतात ती चड भागी. खरो संतोष देवाच्या उतरांत आसा. खरो संतोष देवाच्या उतरांत आटापण आसा लेपोवन आसा. लोकांच्या वांजेलांत आमी पळयता यावस्वर 12 आनी वळ 19 आनी 20 तो ग्रेस्त मनीस कितें म्हणटा म्हजे कडेन जाय तितलें आसा दास्तान केल्लें आसा पुंजयल्लें आसा बँकान दवरलेलें आसा कांयच उणें ना म्हणटना देवाचें उतर कितें सांगता ऐका. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा 12 वर्सांक पाव अशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. 12 जाणांचो हुस्कोत तूं हांव कितलें दास्तान करीचे कितलें बँक बॅलन्स हांवें दवरीचे कितली आस्त हांवें आपणायचे कितलो दुडो हांवें कमायचे. हांगा ग्रेस्त मनीस तेंच चिंता कितें म्हणालो 12 वर्सांक पावाशें दास्तान केल्लें जायतें तुका दास्तान केल्लें जायतें आसा. सावकासाय घे आराम कर सावकासाय घे खा पिये आनी गम्मत मार फेस्तांक गम्मत मार पार्ट्यो कर गम्मत मार इश्टांक आपय गम्मत मार पिकनिकाक वच गम्मत मार काही ना तुजे हॉलिडे प्रोग्राम सेट कर गम्मत मार. आज भाव भयण आमच्या गम्मत मारून मारून आमी होगडेल्लो दुडू दवरलो जाल्यार आणखी कितलें बरेंपण आमी हिंगी करीत आसलें जायत्यांक. आमी उदकाक म्हळ्यार उदक वळयल्ल्या बरी आमी आमचो दुडू वळयता गरज नासलेल्या खाणाक जेवणाक गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें पळय गम्मत मारतल्यांक देव कितें म्हणटा हत्त पिशा. गम्मत मारतल्यांक संवसारी पळय कितें म्हणटात रिती रिवाज कायदे कानुना पाळून हेरां बरी आमी करीत जाय म्हणून गम्मत मारता तांकां देव कितें म्हणटा हत्त पिशा. आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोण असो जातलो. तुजो जीव विसारचो आसा दास्तान केल्लो माल कोण असो जातालो. तुजी ग्रेस काय कोणाची जातली. आज भाव भयण कोणाकी चिंता ना देखून आज तुवें आनी हांवें जोडीची खंयची ग्रेस काय सर्गींची ग्रेस काय. माता वसवांजला वस्वर 16:19 सांगता न्ही हांगा नाकात दिरवी पुंजय नाकात म्हणटा देवाचें उतर ऐका. मॅथ्यू 6:19 सर्गार पुंजोवची दिरवी सर्गार तुमची दिरवी पुंजया. संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाका संवसारान दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा हांगा तुवें दिरवी पुंजयल्या कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर खन्न घालना गयता. कितल्या जाणांनी हांवें पयर तुमकां दाखलो दिलो न्ही सीसी कॅमेरा समान दिसता बायकार आयल्यात 2 जाण आनी तांणी येवन ते घरा फोडनी बॅगां तांणी भरून येला बंगार दुडू पुराय. एखाद्या हांवें एक पिक्चर मेसेज पळयली तांणी बोर्ड घाला गेटीचेर आनी आमचें घर सोरांनी जायते पटी लुटून आसलें पुराय वेळा आनी तुमी परतून बेश्टे येवन सोरीन लुटी नाका तुमकां कांय मेळचें ना म्हणून बोर्ड पयलेंत घाला. भितर आसा आस्त पूण सोरां मंगा करूंक कोलो बोर्ड हाज्या पयलेंच जायते पटी खान्ना घाललें लुटून वेळा आतां कांय उरोंक ना देखून तुमी बेश्टेच तुमचो वेळ पाड करिनाकात म्हणून बोर्ड घाला. सोर कान्ना घालतात कलम म्हणटा दिरवी पुंजया कीड खाता आनी सोर कन्ना घालना गयतात. पूण दिरवी पुंजया सर्गार त्या दिरव्यांक कीड काय ना भाव भयणीनो सर्गार पुंजयल्ल्या मोग म्हणल्या ग्रेस काय कीड खाता गे मोगाक तुमच्या मोगाक म्हणी कीड केल्या गे मोग्याक खाता कुवाळ्याक मोग्याक बोबड्याक कारेत्याक पुराय कीड खाता मोगाक सता कीड काताय सांगा कुरपेक जानवायक सर्गींच्या जानवायक उजवाडाक सांगा काकुलतीक ही दिरवी ह्या दिरव्यांक कोणा वरी मोल बांदूंक जावचें सर्गींची दिरवी म्हळ्यार ही सर्गींची देणी. देखून आज कितलोसो दुडू जायतो दुडू आमाल पिवानाक करशितात उलो कितें वाचलें पेस्तां मारची आनी सांगा
आमाल पियोण्यान आमाल पिवण्याक जायतो लोक कितलो लाखा लाखांनी करसिता ना कार्य सोबाना म्हणून सैतान नाटल्यार कार्य सोबाना खंडीत हांगा वस्ते रेत्र सांगचें सैतानाच्या हातान 2 हात्यारां आसात जाणान की तुमी हो संवसार नाश करूंक सैतानाच्या हातांत आशिल्लीं 2 हात्यारां जावन आसात कितें म्हळ्यार संगीत आनी फॅशन संगीत आनी फॅशन आनी संगीत आनी फॅशन म्हणटाना थंय बँड वाजताना हांगा पियल्लो कितें करता नाचताना रे बाबा लायट गेल्यार कितें करता कोण कोणाक गश्टिता आनी कोण कोणाक सोरो पिवन कितलो अवतार जाता भाव भयणीन कितले जाण कितले व्हिडिओ हांवें पळयल्यात मार्गार मारोग मेत्तात वचून 4 हांडेन पडटात पडले उठानातले बरें आसा पळयले तांकां असो परतून भायर काडटात आमाल पिवणी पूण ह्या आमाल पिवण्या विशयांत देवाचे उतार कितें सांगता ऐका एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी ओळ 18 Ephesians chapter 5 verse 18 सोरो पियोन बेबदे जावचे सोन सोडा आता बेबदे जावचे म्हळ्यार कितें हांगा वस्ते रे त्या वेळार केदां सांगचें सोरो पियेल्या तक्षण तुजें उलोवणें कितें जाता जाता जीब आड पडटा जीब पियेल्या आमची चिंते नाकात मागीर बे जाता सोरो पिवन आज उलोवणें कशें जाता पुरो उडास घेता पयलेंचे आनी उडास जाता ना बाबा म्हाका सोरो पियेल्यांक पळयतना कळटा तांच्या तोंडांत तांचे एकच 3 नमनेचे सोरो पियेल्ले आसतात खंय एकलो सोरो पियेल्ल्या तक्षण ताका पुराय हांगा सीडी प्ले जाता पयलींची पुरा प्ले जाता आनी दुसरे आसात सोरो पियेल्ल्या वेळार शांत असतात खंय दुकरा बरी वचून लोळटात खंय कोणा कडेन उलयना कांय ना चप्पे जावन आनी थोडे आसात सोरो पियेल्ल्या तक्षण उसांबळ जातात अशे उसांबळ जातात की तांकां मारल्या शिवाय ताच्या दोड्यांक कातरल्या शिवाय लढाई केल्या शिवाय तांकां विपरीत देखून तो प्रवर्ब म्हणून अवसर 20 ओळी 1 कितें म्हणटा ऐका प्रवर्ब 20 आनी ओळी 1 दाखा सोरो हंकारी दाखा सोरो बरला थंय सोरो हंकारी सोरो लढायेची मार आज घरांनी लढाई जावन मारामारी जावन खुनी जावन जीव गेल्यात सोरो लढायची मार हाका बुलता तो शाणो नाही कोण सोऱ्याचो गुलाम जाता तो शाणो नाही म्हणटा देवाचे आज भाव भयणी ह्या सोऱ्या वरून कितलीं कुटुंबां आसल्यान कितले काजारी जोड्यांचे ते काजारी जिवीत विबाडला एकवट तुटला भुरग्यांचे जीव गेल्यात कितल्या जांच्यो खुण्यो जाल्यात आतां सोरो मात्र न्ही आतांच्या काळार सोरो मात्र न्ही तरणाट्यांक आसल्यो त्यो सवयो सोऱ्या वरनी विपरीत कितें ड्रग्साची नाशा आज जायते युवजन येतात पाट्टेक येतात पाट्टी येताना अवघडान सांपडोन कित्याक रस्त्यार अवघडान सांपडटात आनी मरतात कितलेशे युवजन पिकनिकाक म्हूण येतात थंय वचून पुराय पियोन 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 गम्मातामान फाटी येताना ते विलींग कर गी आनी कितें गी भोवमान गी आनी कोणाक चिडावन गी या खंयच्याय चेडवांक तांचे तमाशे करून गी येता येताना कितले अवघडान घडटात देवाचें उदक कितलें सारकें पळया कितें वाचलें परत वाच दाका रोस हंकारी धाका रोस म्हण दिला तो धाकाचो काडा तुमी सोरो धाका रोस की धाका सोरो दाका रोस धाका रोस सोरो लढायेची मार मागीर सोरो म्हण दिला न्ही पयलें धाका रोस जाल्यार पिया नारळाचो रोस धाकांचो रोस आनी एप्पल रोस काल एकलो म्हणटा केळ्याची साल काडन अशें उलयता केळ्याची साल अर्दी वडल्या अशें उलयता हालो हालो
पिशें लागलां गे केळ्यांक तुका खावंक न्ही उलोवंक म्हणटाना ॲपल कानी उलयतात खंय तुका केळ्यां कानी उलोवंक जायना गे म्हणून ॲपलार उलयतात ॲपलार तुजें आयफोन ॲपलार उलोवंक जाता खंय केळ्यार उलोवंक जायना गे म्हणटा जांपरोचो एक जोक पूण आज खंय पावला पळय खाणाक जेवणाक देखून जेजून म्हळें न्ही जुवांच्या वांजेलांत आवसवर सो आनी वळ 20 आनी 7 ना जावन वेता त्या खाणा खातीर वावूर नाकात म्हणटा जेजू ऐका जॉन चॅप्टर 6 वर्स 26-27 जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणाक एकल्यो देखून न्ही देवाचें उतार आयकूंक खातीर जेजूच्या फाटल्यान येनातलो लोक म्हाका कालच अशें नियाळ करतना इतलीं जाणां गूण जालीं कित्याक म्हळ्यार हांव आतां टीव्हीचेर जायत्यांचे भावांचें कितें म्हणटात आत्मीक कार्य हांव पळोवनच आसा आनी ह्या सकाळीं उठोन हांवें पळोवन आसलो जेजू तांकां खाम दी जेजू तांकां भलायकी दी जेजू तांकां विजा दी जेजू तांकां भुरग्याचें देणें दी जेजू तांकां तेंची संवसारी वस्तूत दी म्हणून प्रॉस्पेरिटी प्रिचींग जेजूच्या काळार गूण जाल्ले जेजू कुरीस वयताना कितल्या जाणांनी ताचो पाटलो केल्लो आसा कितल्या जाणांनी ताका सांगात दिल्लो आसा पळय जेजू तांते गूण जाल्ले वय तांकां बरेंपण जाल्लें वय कुड्यांक दिश बळयल्ले तोंड्यांक चलाशें केल्लें मोन्यांक उलयशें केल्लें केप्यां आयकाशें केल्लें हार मारिल्ल्यांक सारकें केल्लें कोटकारांक नितळ केल्लें पातक्यांक बक्षिल्लें पूण जेजूचो इतले जाण जेजू तान बरो जाल्ले जेजू कुरीस वोवन येताना कितल्या जाणांनी ताचो पाटलाव केला कितल्या जाणांनी ताका सांगात दिला कार्यां जालें वयस मेलो गेलो लोक फाटीं देखून आतां आयका वास जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणाक एकल्यो देखून न्ही अजापां पळयलीं देखून न्ही बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून आज हांव पळयता भाव म्हणून लाखांनी लोक येता आज सकाळीं पळयलें सगळें मैदान भरलां आनी तो लोक आयला काल तांच्या कुडीच्या गरजां खातीर तांकां भलायकी जाय तांकां संवसारांत कितें तांचे केस तांची इत्यार्थ जायचे तांकां कामां मेळाचे विजा येयचे भुरग्यांक बरें सैरीक मेळाचे ह्या भुरग्यांक बरें शिकप मेळाचें भुरग्यांक बरें कितें म्हणटात परिक्षेंत रिजल्ट मेळाचे पूण थोडे आसात हांवें पळयलां इतले जेजूच्या मोगान भरल्यात गी इतली देवाची स्तुती करतात गी दोळे धांपून म्हणल्यार बरी ते तातूंत मग्न जाल्यात तशे आसात देवाचें उतर आयकोन आयकोन जेजूच्या मोगान भरून मग्न जाल्यात त्या जेजूच्या त्या कितें म्हणटात स्तुती गायनात तसलो संबंध आसल्या मात्र आमी जेजू सवें सदां काळ खाली गरजे खातीर न्ही मुखली वळ नाश जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही बगार वावुरा तुमी सस्नीक जिणेक बाळटा तसल्या काणा खातीर आमचें शिकप कित्याक आमचें काम कित्याक आमचो सांबाळ कित्याक आमी जोडचें कित्याक आमी पुंजोवचें कित्याक आमी हांगा अवस्थेर तवळा जेन्ना हांव दितलो आतां भाव आंड्रू दिता ती शिकोवन ताळण्या विशयान तुमकां शिकोवन दितना सांगलां हांवें पयली ताळणी आयिल्ली जेजू खंयची कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी आनी ती खंयची बुके लायनेंगे ताने लायनेंगे 40 दीस उपास केला लायनेंगे अरण्यान तूं आसलो नेंगे हे पातोर उंडेकरांनी कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी खाणाची ताळणी आज खाणा खातीर हांवें पळयल्यात थोडे व्हिडियो पळयल्यात खाणा खातीर हांवें सांगलां न्ही हाजे पयलीं एकलो अमेरिका तावन खाली पब्बा आसा आयस्क्रीम खावंक आयला एकलो अमेरिका तावन ताणें हाजेर युट्यूबार पळयलें खंय मंगळुरांत वन ऑफ द बेस्ट आयस्क्रीम्स यू गेट म्हणून वर्ल्डांत 10 फेमस आयस्क्रीमांत एक पब आसाचें खंय आतां तुका सांगलें म्हणून वचनाकात फाल्यां तो अमेरिका तावन खाली कित्याक आयला एक थोड्या हप्त्या पयल्यान सांगास नांव नाका एक भयण म्हाका म्हणटा फादर बेंगलोरांत एक आसा तुमी थंय वसाचे थंय वचून जेवन येचे म्हणून म्हाका काम ना बेंगलोरांत एक हॉटेल आसा खंय थंय वचून एकटी जेवीचे म्हणून नाच जावन वेच्या खाणा खातीर तुमी वावर नाका वावरचे न्ही बगार वावुरा तुमी सस्नीक जिणेक बाळटा तसल्या काणा सस्नीक जिविताक बाळचें खाण कितें जावन आसा सोम्य भुखेन आमी आयली तुझे खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम आमकां सोम्या भुखेन आमी आयल्या
तुझे खाण दे आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्य आमकां आयच्या दिसा. नासनवेच्या कानाखातीर तुमी वावुरचे न्ही, वावुरा तुमी. सासनीक जिणेक बाळटा तसले सासनीक जिणेक ससनाक तुका दिता ती जिणी जिवीत शांती समाधान संतोष उल्हास त्या खाना खातीर वावुरा. आनी हें कण मनशापूत तुमकां दिता. खंय सरी मेळना. कोण दिता? कोण दिता? मनशापूत दिता म्हणजे जेजू दिता. आनी कसलें कान तें आत्मीक पोषण. वडील सांगले न्ही अवस वर्सो जुवान स्वंजला वर्सो 32 तन्मुखार जेजून तांकां जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगता सर्गी सोवुंडो मोयजेन तुमकां दिवंक ना. हांव वास मुखार बगार कोरो सर्गी सोवुंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. कोण तो सर्गी सोवुंडो? देखून जर लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 15 आनी वळू अवस्वर 14 आनी वळ 15 लूक चॅप्टर 14 वर्स 15 जेवणार बसून असलेल्या या संसारी जेवणार बसून असलेल्या मदलो एकलो कितें सांगता? एकल्यान हे आयकून जेजू लागीं म्हळें, देवाच्या राज्यान जेवणाक बसता तो मनीस भागीस सई. हांगा म्हाका जेवणाक आपोवंक ना, फंक्शनाक आपोवंक ना, म्हणली कंत नाका तुका म्हाका आमकां. ह्या दिसांनी इन्विटेशनांत इन्विटेशन काजाराचो येवन परकान घेवच्यानी जाय तुमचे हेजेच येवन एक घडी जेवण वसाचेच जेवंक माटवा वसाचे गे. आनी ते जेवण मागीर फाटी येवन मागीर गुळगुळू जायचे गे. भाव भयणीनो, त्या खाणा खातीर आशय नाकात, पूण मनशापूत दिता त्या खाणा खातीर तुमी आशया. कितें तें खाण? तुमचो सर्गे सोवुंडो तुमच्या काळजाचो गोंडो. तुमचो सर्गे सोवुंडो तुमच्या काळजाचो गोंडो. हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव. हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा. जेवणार बसल्या कितें म्हणटा एकल्यान? जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे आयकून जेजू लागीं म्हळें, देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस भागीस सई. खंयच्या जेवणांत आमी भाग्य जाय? खंयच्या जेवणांत तुवें आनी हांवें भाग्य जाय? तें भाग तुका आनी म्हाका आमकां मेळाचे. सर्गीच्या राजा आपोने आयला, सक्कड तयार जाला, ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला, व्हड जेवण केला. सर्गीच्या राजा आपोने आयला, सक्कड तयार झाला, ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला, व्हड जेवण के. त्या जेवणाक तूं भाग घेताय तर तूं आनी हांव आमी भागी. आनी हें खाण कोण दिता? हें खाण कोण दिता? मनशा आपोत दिता. ह्या संवसारांत संवसारी खाणाक जेवणाक आशे नाकात भाव. देखून तो आतां फाटी हेच्या शुभ वर्तमानाक मुखली वळवास. संवसारांत जी येतल्या समेस्त मनशांचेर तो दीस येतलो. अशें खावन जेवण आसतना हाज्या पयलीं म्हज्या शिकोवण्यात सांगलां न्ही लुकास वंजला वस्तू 17 आनी वळ 20 आनी 6 तावन 20 आनी 8 पर्यंत ऐका. लूक 17 वर्स 36 गी. नोयेच्या काळार कितें घडलें? जशें नोयेच्या काळार घडलें तशें मनशापूत येवच्या काळारय घडतलें. पण कितें घडतलें? अचानक कालच्या शिकोवण्यात तुमकां सांगलां कोणूच सांगूंक शकना खंयच्या घडये कितें जातलें म्हणून. हाजे पयलीं जायते हांवें तुमकां दाखले दिल्यात. एकलो हॉटेलांत वचून बसता, ऑर्डर करता आनी प्लेट मुखार मुखार दवरतना थंयच प्लेटीचेर तोमतें पडटा. हार्ट अटॅक. आनी पोरपोर हांवें पळयल्लो विडियो हांगा नेलामंगला तावन हांगा बेंगलोर मॅजेस्टीक वेताना ड्रायव्हर बस ड्रायव्ह करता करतना बस इशीन तिशीन वेताना कंडक्टर बोमारता एल्ली वक्त्या म्हणून. एल्ली वक्ता म्हणटाना ताणें थंय जाणा पडला हार्ट अटॅक.
खंयच्या घडये म्हणल्यार सांगूंक जायना भाव भयणीनो. ती घडी केदां येता म्हणल्यार कोणाक सांगूंक जायना. देखून जशें नोयेच्या काळार घडलें, नोयेच्या काळार कितें घडलें तशें मनशापूत येवच्या काळारय घडतलें. ती निमाणी घडी येताना घडटलें. नोये तारवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पियोन आसलो, लग्न करून घेतलो आनी दितलो. आतां आमी तारवांत आसा. म्हाजे पयलें सांगना खंयचें तें तारू. जेजू म्हळ्यार तारवांत आमी आसा. पूण आमी आसा वय पूण संवसारांत लोक कितें करना आसा? खावन जेवण मजा मारनंत आसा. पूण हांव आनी तूं आमी नोया बरी, नोयाच्या कुटुंबा बरी तारवांत आसा. म्हणजे कसलें तारू? जेजू म्हळ्यार तारवांत आसा तर आमी सुरक्षीत. देखून केन्नाय उडास दवरा. नोयेक तुमच्या दोळ्या मुखार दवरा, ताच्या कुटुंबाक तुमच्या दोळ्या मुखार दवरा. ती तयार केल्ल्या त्या तारवांत तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून दिलां तेंच तारू जेजू. त्या तारवांत आमी आसा तर किंवा दोळे कितें जावं दी, बुट्टुगोल येवन दी, आवर येवन दी, सुनामी येवन दी, या फेंगाल थंय मॅड्रास येवन आपटालां खंय हांगा येवन खंय मुल्की थडी आपटाल्यार आमकां कांय भिरांत ना. हाज्या पयलीं सांगलां कित्याक सरस प्रभूचें कोटें जाकोबाचो देवस म्हजो आस्त्र, म्हजो आदार, म्हजें बोळ. खंयच्याक हांव भियेना म्हणटा न्ही. वाचून काड ती वळ. किर्तन 40:6 आनी ओळी 1-3. Psalm 46:1-3. देव आमचो आसरो, देव तुजो आस्रो वयतर आनी आमचें बोळ. आनी जेजू तुजें तारू वयतर. कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. आदार दिवंक सदांच तो तयार. देखून भुंयक कांपात जाल्यार आनी देवाच्या वता कितें म्हणटा? देवाक तुजो आस्रो कोण घेतलाय तर वडोले भावान तो उल्लेख केलो. सरस्वतीच्या सावळ्यान तूं आसाय ताका तुवें आस्रो करून घेतलाय तर कितें जाता? भुंय कांपात. दोंगर दर्याचे गुंडायंत पडतीत जाल्यार, दोंगर वचून दर्याच्या गुंड्यांत पडल्यार, दर्याचें उदक गरजून फेनात जाल्यार आनी ताचे उसांबळ्यान दर्याच्या उसांबळ्याक दोंगर तरतरीत जाल्यार, फेंगालाच्या उसांबळ्याक दोंगर तरतरीत जाल्यार आमी भियेवची ना. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. आमचें तारू सुरक्षीत आसा. आनी त्या तारवांत आमी आसा तर आमी सुरक्षीत आसा. हांवें सांगलां न्ही, हांवें रावसो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावसो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावुरल्याव, संवसार सांडून वेतेल्याव एक देस. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक नार पयनार जावं पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव रात संवसार सांडून वेतेल्याव एक देस. हांवें केल्लो वावर तो, करचेल्लो वेळ तो, हांवें करचो व्यापार, म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें केल्लो वावर तो, करचेल्लो वेळ तो, हांवें करचो व्यापार, केदींच फायद्याचो न्हय. जोडुल्लो दुडू तो, जातलो काबार तो, मेळचो ना आदार तो, जेजूक सांडलायत. जोडुल्लो दुडू तो, जातलो काबार तो, मेळचो ना आदार तो, जेजूक सांडलायत. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावुरल्याव, संवसार सांडून वेतेल्याव एक देस. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी पयनार पयनार आसांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावुरल्याव, संवसार सांडून वेतेल्याव, संवसार सांडून वेतेल्याव, सकडांक सोडून वेतेल्याव.
दीस ह्या रात घडी आमी नेना देखून आतां फाटी हे शुभ वर्तमान्याक वास मुखार संवसारान जी येतल्या समेस्त मनशांचेर तो दीस येतलो काली सांगला सगळ्यांक तो दीस येतलोस ती घडी येतलीस देखून घडची आसात ते सर घडीतांतले तुमी शाबीतान सुटोवंक हांवें आनी तुवें आमी ह्या घडीतांतले सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावोंक योग्य जायशें कळनासतना मागणें करीत जागृत राव सोम्यासवे रावोंक कळनासतना मागणें करा म्हणटा सोम्यासवे आसोंक सोम्यासवे रावोंक सोम्यासवे वसोंक कळनासतना कितें करी जाय मजा मारी जाय फेस्तां करी जाय पिकनिका वचाचे अका थका अंका तका मेळोन पार्ट्यो करी जाय कितें करी जाय कळनासतना मागणें करा म्हणटा देखून तो हांवें कालच्या शिकोवणें सांगलें मुखली वळ कितें सांगता जेजू तेंच करनासलो सगळो दिसभर देवाचे उतार दिवन शिकोवन दिवनासलो रातभर कितें करनासलो तो मागणें करनासलो देखून आज भाव भयणीनो परिस्थिती कशी रावता कितें जाता म्हळ्यार कोणाकच सांगूंक जायना देखून हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकुया दुसऱ्या वाचप तेसलोनिका घरांत पडल्या पत्रांत आनी अवस्व 3 वळ 12 अवस्व 4 वळ 1 8 पर्यंत आयका जसो तुमचे ते आमचो मोग भरून उमतता तसोच तुमचोय मोग एकामेकांतय आनी समेस्ततेय भरून उमतसर समेस्त तो वाडोवं कितें म्हणटा सांग पावल जसो तुमचे थंय आमचो मोग भरून उमतता त्या मोगान तांणी सोम्याची सेवा केली सर आपोस्तलांनी सोम्याच्या सेवकांनी सुवार्ता परगट केली मागीर सोम्याच्या मोगान देखून सांपाल म्हणटा धैर्यान म्हणटा तुमचे ते आमचो मोग बरोवन उमतता एक देख त्याच प्रमाणे तुमचो मोग एकामेकांतय बरोवन उमता जाय कसो उमता जाय वास जसो तुमचे ते आमचो मोग बरोवन उमतता तसोच तुमचोय मोग एकामेकांतय आनी समेस्ततेय बरोवन उमतसर समेस्त तो वाडोवं आतां आनी आमी जोडला तो आमीच दोन घेतला जाता कितें जायचे आमच्या तो हेरांक हांवें जायते पळय सांगलां तुमकां दिलां तें जॉर्दान न्हंय आसा आनी तो मेल्लो दर्यो आसा वय मेल्ल्या दर्यांत कांयच ना कांयच जिवी म्हणले ना प्राणी म्हणले ना माश्टली ना कांयच ना तणी ना कांयच ना थंय पूण जॉर्दान थंय सॉरी गलिल्याच्या सरोवरांत बरी बरी माश्टली आसा नितळ उदक आसा तरातरांचे कितें म्हणटात ते विट्स म्हणटा तें सगळें आसा कारण कितें मेल्ल्या दर्यांत कांयच ना जिवीत ना प्राणींत ना पूण ह्या गलिल्याच्या सरोवरांत उदकी नितळ माश्टली बऱ्यांतली बरी रुचीची मात न्ही सरितीची कितें म्हणटा प्राणी जिवी पुराय तातूंत आसात कित्याक मेल्ल्या दर्यांत उदक थंय कोंडांत रावला शिवाय त्यांतले भायर वळना गलिल्याच्या सरोवरांत कितें येता जॉर्दान न्हंयचें उदक येवन तातूंत भरोवन गलिल्याच्या सरोवरांत ते सकला वळटा देखून भाव भयणीनो तुजी म्हजी आमची जानवाय मात जें कितें तुका देवान दिलां तें तुवें हेरां सवय वांटून घेता ना अशें जाता तुका दिल्ली जानवाय तुवें 2 घेतल्या कितें जाता एक नाणें दिल्ल्यान कितें केलें वचून पूण 5 दिल्ल्यान कितें केलें आनी 5 ताणें गळसिली 3 दिल्ल्यान आनी कितें केलें आनी 3 ताणें पळया न्ही तुका अवकाश मेळटा सावकाश जायनाका म्हण कितें सांगलां बाबा विक्रमान जितलें आमी गळसत हांव तितलें आमी जोडटा बाबा भयणीनो जितलें बांयतलें उदक आमी काडटा तितलें बांयत नितळ उदक भरता जितलें आमी हेरांक दिता तितलें देव आमकां दिवनूच आसता आमकां 2 कानी येवं न्ही कित्याक दिलां देवान जानवाय दिल्या कित्याक देणी दिल्यान कित्याक हेरां सवय वांटून घेवंक हे मात्र न्ही इवन संवसारी रितीनी आमची ग्रेस काय दिल्या हेरां सवय वांटून घेवंक आमकां कितें दिल्या सकट हेरां सवय वांटून घेवंक न्ही दवरून घेवंक पूण जायल्लें सगळें नाश जाता दिल्लें सकटचो फळ जाता देखून आज हे आमी शिका जाय देखून आमचो मोग तुमचे थंय आसा बरला आतां तुमचो मोग एकामेका थंय वाडा जाय चडा जाय त्या खातीर सांपावल कितें म्हणटा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त समेस्त आपल्या भक्तां सांगता प्रत्यक्ष जातना देवा आमच्या बापा समोर तुमी नितळ आनी निष्कळंक जावन उबी रावच्याक पळय न्ही आतां सांपावल ह्या लोकांक तयार करता कोणा खातीर आपणा खातीर गी
जेजू प्रत्यक्ष जातना जेजू तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरता आसतना आमी बापा मुखार कोणा मुखार सर्गीच्या देवा मुखार बापा मुखार रचणारा मुखार हांवें आनी तुवें आमी निश्कळंक जायचे नितळ जायचे पवित्र जायचे भाग्यवंत जायचे म्हण तो आशेत न्ही हेरां मुखार कालचे हे आमच्या शिकून येता आमच्या नियाळांत आमी आयकलें हांव फावो की रावंक आनी हांव सोम्या थंय आसा जाल्यार नितीक भिवची गरज ना वय सोम्या थंय आसा जाल्यार रोमन्स 8:1 कितें म्हणटा कोण सोम्या थंय आसा सोम्याच्या मोगांत जियेता ताच्या उजवाडान चलता ऐका तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणजे गुन्यांवकार या गुन्यांवकार न म्हणलें फैसल लागाना देखून आज जेजू एकवटांत आसचें बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावचें देखून तांकां सांत पौल म्हणटा जेजू क्रिस्त तुमकां प्रत्यक्ष जाताना बापा मुखार तुमी कशें आसाचे वास्तवळ देवा आमच्या बापा समोर देवा आमच्या बापा समोर तुम्ही नितळ आनी निष्कळंक जावन नितळ आसोंक जाय निष्कळंक आसोंक जाय उबी रावच्याक तसू तुमची काळजां थीर करूं खाली सांगलां उगडापाच्या बुकांत 21:27 रेव्हलेशन चॅप्टर 21:27 निष्कळंक निर्दोशी आसाजे कित्याक पूण बश्ट जाल्ले कितेंच तांचो प्रवेश म्हणजे ते आमचे ते आसा बश्ट जाल्ले ह्या पाताक म्हणलें आसा तर कसलेंच हें खाण घेवन हांवें आनी तुवें थंयसर प्रवेश जावंक सादच ना वास पूण बश्ट जाल्ले कितेंच तांतूं प्रवेश जावचें ना फडकिऱ्यांक वा खोटेपण आदारतल्यांक तांतूं भितर प्रवेश आसचो ना जांची नांवां शेळये लागीं आसलेल्या जियेतल्याच्या पुस्तकांत बरोवन आसात शेळये लागीं आसलेल्या जेजू आसलेल्या त्या पुस्तकांत देखून हांवें सांगलां आमी क्रिस्तांव न्ही आमी क्रिस्ताची त्या बुकांत तुजें नांव दाखल जायचें खंयच्या बुकांत शेळयेच्या हातांत आसलेल्या बुकांत जिविताच्या बुकांत जेजून सांगायची हो म्हजो जेजून सांगायची हे म्हजें ही म्हजी आस्त ही म्हजी तेंची ताप तुज्या म्हज्या देखून वडली भावान सांगलें न्ही गे रोशनान भावार्थांत हांव इतलो घट्ट निट्ट आनी फुट्ट म्हणून हांव देवाची प्रॉपर्टी म्हणून खंयच्या रियल एस्टेटाक म्हाका मोलाक घेवंक जायना म्हणून वय की न्ही आसता ती अर्थ तो जेजू सांगायचे हो म्हजो कशें बापान जेजू विशयान सांगलें हो म्हजो पोत हो म्हजो मोगाचो पोत हो म्हाका मानवाला जेजून तुजे विशय म्हजे विशय आमच्या विशयान सांगायचे हो म्हजो पोत हो म्हजो शिस हो म्हजो पाटलावदार हो म्हजो मोगाचो हो म्हाका मानवाला कोणी हेरांनी सांगल्यार सांगनातल्या कांय फरक पडना कोणाक तूं हांवें मोगाची जायची आनी जेजू तुजो आनी म्हजो आमचो मोगाचो जायची त्या थळां आमी खंड जावन जेजू एकवटांत आसा जाल्यार बापा मुखार निष्कळंक निर्दोशी जावन आमी रावंक शकतले तुमी नितळ आनी निष्कळंक जावन उबे रावच्याक तसू तुमची काळजां थीर करूं तुका आमच्या काळजां थीर आसाची भावार्थान धड वडोले सांगलां ह्या एकवटांत आमी थीर ह्या पवित्रपणांत आमी थीर ह्या कितें म्हणटात सोम्या आसलेल्या त्या आमच्या जिवितांत आमी थीर देखून संवसार आमच्या भोंवतणी आसा बेनाकात जेन्ना तुमी आयकलां न्ही गे ही दोन म्हणली उदका वयर आसा ती सुरक्षीत उदक दोनी भितर आयल्यार दोन नास वय मू आमी संवसारांत आसा पूण आमी संवसाराचे न्ही संवसार आमचे ते आयल्यार आमी नास जाता संवसारांत आसता म्हणून आमी भिवची गरज ना आमी दोन फळे उदकांत आसल्या पूण उदक ते दोनी भितर आयल्यार म्हणजे संवसार आमचे भितर आयल्यार आमी नासतात देखून वडोलो आमकां सत्राय दिल्या संवसाराची साल तुमी रोमन्स चॅप्टर 12:2 रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रां 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी संवसाराची साल म्हळ्यार फेस्तां मारची आमाल पियोन घेवन नाचचें आनी कालें हेरांनी करतात म्हणून आमी करचें ती साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मोना नवी जावं तुमचे जिणेचेंच रुपांतर जावं आमची मोना नवी जाल्यात गे ना कशी आमच्या जिणेचें रुपांतर जालां गे ना आमकां संवसारीचे आदी आमी कितें जावन आसलें एफएस घरां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही आवस्व 2 वळी 1 आनी 2 आमच्या अपराधा वरवीं आमी कितें करनासले ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 2:1 and 2
तुमच्या अपराधा आमच्या पातकावरी अपराधा वरवीं आणि पातका वरवीं एका काळार तुम्ही मेल्ल्यात एका कालार आमी मेल्ल्या संवसाराक आमी लब्धो नाश्यो न्हू जेजू थंय आमी संपूर्ण तरान नाश जावन मेल्ल्या तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे कोटे वाटेन सोलो नासल्या संस्थाच्या वाटेन देखून ही संस्थाची साल कोटी वाट भाव भयणीन उडयले बाबा विजयान जायते उतार खाण दिला तुका आनी म्हाका आमकां सरस्परा विश्वासी रावा सरस्पराच्या हातांत पडा मनशांच्या हातांत पडा नाकात सरस्परा काल जायात ताच्या उतरा प्रमाणे जियेया संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात कितें वाचले तवळ तुम्ही या संसाराचे कोटे वाटेन सोलो आसल्यात अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतले मध्ये रास करता त्या आत्म्याक तुम्ही काल जावन चलतले सत उगडापेन जाला कोण आमकां आडवाटेक व्हरता कोण आमकां संवसाराक गुलाम करता संवसाराचो अधिपती कोण तो जाणा तेमी देखून कोण संवसाराक लाभ जाल्यात कोण संवसारी रितीन संवसारीक कार्य चलोवन व्हरतात सारके मतीन तुमी दवरा ते तुमकां खरयतात वो देवसार देखून आज सभारपटी हांवें सांगलां आज कित्याक जायते लोक रातची कार्य दवरता थोडे दितात न्हू आमकां दिसा काम आसा राती आमकां मात्र आमकां वेळ मेळटा म्हण कित्याक विकेंडाक दवरतात सगळीं कार्य काजाराचें कित्याक विकेंड म्हळ्यार हप्त्याच्या निमाणे सोनवारा या आयतारा दवरतात सगळ्यांक येत्त वडणी बरें बरें न्हेसोन वचाचे थंय वचून बरें बरें नाच करीचे बरें बरें खावन येयचे बरें बरें थंय मेळोवन येयचे हाका ताका हांकां ताका पळोवन येयचे ह्या वरवीं कितले संबंध तुटल्यात घोव बायले मदलो संबंध त्या वरवीं तुटला आवय बापाय भुरग्यांचो संबंध त्या वरवीं तुटला आतां तुमकां खाली सत्राय दिवचें हांवें तशें फंक्शनाक गेल्ले तुमचे भुरगे थंयच्यांक ते लागीं जातात तशें फंक्शनाक वचून तुमी गो बायलां थंय आसल्ल्यांक लागीं जातात तुका जायतीं कुटुंबां नासल्यांत सत्राय एवढो कितें वाचलें तुमचेर तुमी सत्रायचो दोळो दवरा मुखार आयका आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कितें बरयलां देवाक मानवता ती साल आतां आयका देवाक कितें मानवता शिकी भावा भयणीनो हाज्या पयलीं हांवें सांगलां देवाक मानवता तें करा एफेसकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 5 वळदा एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 10 सुम्याक कितें मानवता सोम्या कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका जेजू कितें मानवता खंयच्याय की तुमी वेताना खंय तरी तुमी वेताना कोणा सांगाता तुमी वेताना हें पयलें न्ही तुज्या हें जेजूक मानवता गी म्हणलें सवाल तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तूं देस हांव ताच्या सांगात फाटतीक वेता हें जेजूक मानवता गी हांव वसलें न्हेसोन वेता जेजूक मानवता गी हांव हांगासर तशें जाल्यार फलाण्या व्यक्तीक जेजूच्या एकवटांतल्या मेळोवंक वेता जेजूक ते मानवता गी कितलेंच एकूच सवाल तुकाच तुवें विचारचें तुमचेरच तुमी सत्रायचो दोळो दवरा म्हणल्यार अर्थ ताणें सांगलें म्हणून दाक्षिणेन हांव तांच्या सांगात वेता देवाक ते मानवता गी म्हणून आज असली सवालां तुका उपजाल्यार मात नाजाल्यार तूं दाक्षिणेक भियान गी देवा विरोध वेताय देखून देवाक मानवांची साल कितें देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखल्यार वळटली देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत जेजूक वळखल्यार आतां देवाक मानवांची साल कितें सांग पौल सारकें आमकां सांगता आयका शिकी भावा भयणीनो सोम्य जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतले आमी तुमचे लागीं विनंती करता एकवटांत आसा देखून आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा देखून हांगाय देवाचें उतर दितना आमी देवाचें उतर दितले भाव जावन दी आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा भावार्थांत आसा उसवाडांत आसा हें संवसाराक पयस करून हांगासर आमी पवित्रपणांत भगवंतपणांत आमी जिवन आसा देखून इतले आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थून मागता आनी परतून मागता प्रार्थया म्हळ्यार थोड्यांक कळना प्रार्थूंचें म्हळ्यार कितें परतूंचें म्हळ्यार कितें परत परत सांगचें खबर जाणा प्रार्थया म्हळ्यार गुर्तुना परतया म्हणल्यार दिसता तांकां प्रार्थया म्हळ्यार परत परत सांगचें प्रार्थया प्रार्थिता देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण
आमचे लगी तुम्ही शिकल्यात. आतां पळय न्ही ताचे तर आमी कशें शिकयत. सांप पावलो वताना आमी कशें शिकयत. पयलीं तो कितें करनासलो, कितें जावनासलो, कशें जिवनासलो पळय मू. आतां ताचे तर आमी शिकयत म्हण ताणें संवसाराक पाठ केल्या की ना, पदवेक पाठ केल्या की ना, संवसारी अधिकाऱ्यांक वडिलांक पदवेदारांक ताणें पयस केलां की ना. म्हणजे ताणें शिका म्हळ्यार अर्थ तो. आनी कशें ताणें जेजू वळखल्या कडेन जेजू खातीर तो जेलो, जेजू ताणें पाटलाव केलो, जेजू ताणें मोग केलो, जेजू खातीर ताणें त्याग केलो, जेजू खातीर ताणें सक्कट सोसून व्हेलें. सोसून व्हरा शिका म्हळ्यार अर्थ तो. म्हणजे हांव शिकल्यात. आनी तेच पोरी तुम्ही येदोळ पर्यंत जिवन आयल्यात. शिकल्यार मात न्ही ही आमकां पळया न्ही. सांप पावलेक प्रेरण म्हाका समेच्या 7th आसल्या म्हाका हांव सांगता तुमकां न्ही. हांव सांप पावलाच्या परतोने दिसता म्हाका परतिल्लो म्हणून जल्माल्लो म्हणून न्ही. जाय की हांव सांगता ह्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत पवित्र तस्तामेंतांत म्हाका सांप पावलेक प्रेरण, ताजें एक समर्पण म्हाका एक प्रेरण, ताजी जिणी म्हाका एक प्रेरण, ताजें सुवार्ता परगट करची एक रीत म्हाका एक प्रेरण न्ही. जाय की हांव सांगता तुमकां उक्त्यान. देखून तो म्हणटा न्ही कोरिंथीकांक पयल्या पत्रांत वाचूं 11 वळी 1 Corinthians and chapter 11 verse 1 कितें म्हणटा. देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता, तो क्रिस्ताचो पाटलाव करता, तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. खरेंच ताणें क्रिस्ताचो पाटलाव केला. जेजूची वळख जाल्ल्या घडयेंत ताणें संवसाराचो पाटलाव करूं ना. ह्या सभेचो ह्या कोणाचोय वडिलांचो ह्या पदवेदारांचो पाटलाव करूं ना. असं इतलें जाणा तुमी भियान थोडे फावटी कितें म्हणटा फाटीं सरता, तो कितें म्हणटा ही कितें म्हणटात म्हणून. जसो हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी हांगाय तेंच म्हणालो. आतां पाटी आनी वास कितें म्हणालो तो. आनी तेच पोरी तुम्ही येदोळ पर्यंत जिवन आयल्यात. तुम्ही तशें जियेतात खरें, तरी पूण आनीकय तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. देखून साबार पडी कितें जालां आमी तटास्त जाल्यात. तटास्त म्हळ्यार समजता तुमकां. स्टेटस को म्हणटा. स्टेटस को म्हळ्यार आसल्या कडेन आसा. हांगा सांगपा म्हणटा तुमी आनीकी वृद्धी करीचे. तुमची जाणवय आनीकी, तुमची उर्बा आनीकी, तुमची कृपा आनीकी, तुमचे आनी कितें म्हणटा तें समर्पण आसलें आनीकी, तुमचो त्याग आनीकी, ती सुटसुडाय वाडाचे झाडाचे. आमी पळयता न्ही थोड्यांत ती उर्बा वाडल्या सोडल्या. उरल्यान तें आसल्या बरीच आसचें न्ही, आसल्या कडेच आसचें न्ही. जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा म्हणून आमेन खंय तशेंच रावंक जाय खंय ताका. कोणा बरी जावं ना हांव आनी तूं आमी कोणा बरी म्हणजे जेजू बरी मेळना कोणी खेदिनच्या संवसार. म्हणजे जेजू बरी मेळना कोणी खेदीन जेजू बरी. देखून ते वृद्धी जाय जे आसल्या कडेन आसचें न्ही. सोम्या जेजूच्या अधिकारान कोसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमीच जाणात. देखून तो आपणा खातीर उलयना. सांपावलो आपल्या बाडाय खातीर आपल्या वडविकाय खातीर तो उलयना. सोम्या जेजू खातीर तुमी सोम्याक आनीकी लागीं सरा जाय. सोम्याच्या एकवटान तुमी रावा जाय. ताच्या मोगान तुमी जिये जाय. उजवाडान तुमी चला जाय. ताजे तोंड कितें तुमी जोडूंक आसा आनी कितें व्हडा मापान तुमी जोडी जाय. देखून हांवें जायते पिड्यान सांगलां न्ही हांगा देवाचें उतर आयकून वाचून तुमी हांगा त्या देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेत आसतना त्या उतराक साक्ष दिता आसतना म्हाका व्हरतो संतोश. देखून आनी कितें तुमकां आपोवणें दिता हांव. खंय सरी तें आपोवणें मेळना तुमकां. मुखार सरा. तें धांपून दवरनाका, लिपोवन दवरिनाका तुमची ती उर्बा. जेजू खातीर कितें तुवें करीत. पळया न्ही आमचो भाव विनय ताच्या पुताक घेवन थंय तो आयला कुमटा तो आयला. आदल्या हप्त्यांत येयलो कुमटा अन्नावर उतरून सुमार 170 किलोमिटर्स. तितलो पयस जावन येचें जाल्यार कित्याक पोर आयिल्लो ताचे पयलीं आयिल्लो ताणें साक्ष दिली. पोर येवनी देवचे उतर आयकोनची ती उर्बा पळया तान पळया कितलो पयस जालें ताका पयस म्हण दिसना. कित्याक कोणा सांगत आयलो, कोणा खातीर आयलो, कोणा समय आयलो, कोणाक आयकोंक आयलो. हें गरजेचें जेजूक आयकोंक जाय. म्हाका जेजूक आयकोंक जाय. परत सदांच म्हाका जेजूक आयकोंक जाय. जेजूक आयकोंक जाय. म्हाका जेजूक आयकोंक जाय.
परत परत सदांच म्हाका जेजूक आयकूंक जाय सांगात आमी गवया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पर लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पर जेजूक आयकल्यार मात पावना सांपोल मुखार सांगता कशें आमी जियेजे ऐका तुम्ही भाग्यवानपणान जियेजे म्हूण देवाची खुशी न्ही संवसारी रितीन न्ही संवसारच्या मनशांक पळोवन आमी भाग्यवानपणी जियेजे म्हणून देवाची खुशी तुम्ही अनिस्कळपण तुम्ही पयस करी जाय आतां भाग्यवानपणी जियोवचें म्हळ्यार कितें स्वता बरी दिसचें गी स्वता बरी न्हेसचें गी स्वता बरी वेस घालचो गी आनी जायते फावटी सांगलां पायट इज नॉट स्पिरिच्युएलिटी तुजें भायलें भक्तीपण तुजें भितरलें आत्मीक काय म्हणटात जिवीत न्ही भायल्यान थोड्यो सांतीने बरी दिसता तो बाबा ओ सांत जाला हे सांतीन जाला ना भितरल्यान भाग्यवानपणी जियेजें म्हणटना आतां ते तत्व सांगता निश्कळपणांत तुमची कूड पवित्रपणी सांबाळीचे आनी मनसुगेन सांबाळीशें तुम्ही हर एकल्यान ती दमावंक शिकत जाय तुज्या पवित्रपणाचो गुर्त वो मनसुगी तुज्या पवित्रपणाचो गुर्त ही मनसुगी भाव भयणीनो हाज्या पयलीं सांगलां न्ही किर्तन 29 आनी 2 Psalm 29:2 कशें न्हेसोन येजे मनसुगेन न्हेसोन येजे ऐका हांगा सकट मनसुगेन न्हेसोन येता तातूंत कांय येना जाल्यार परत्यान सांगचें आमी उडा सकाळची कितें म्हणटा देवाचें उतर सर्वस्पराक ताच्या नांवाची महिमा दिया पवित्र मुस्तायकी नेसून सर्वस्पराचें आराधन करा पवित्र मुस्तायकी नेसून काल एकली बहीण आयली हांगा कापाड नेसून पयले फावटी सगळ्यान सिस्टर म्हळें खंय तिका तूं म्हणटा ऑनी नेसना खंय आल्या कोणी सिस्टर म्हणलें आसता सिस्टर म्हणटा फाड गे सिस्टर म्हळ्यार कोण समर्पीत जाल्ली जी न्ही एका भयणीची धार्मीक भयणीची वय मू हो हांव ह्या कापड्यार सिस्टर बरी दिसता गे धार्मीक भयणी बरी दिसता गे म्हणून वय मू तुका आनीक प्रेरण मेळचे वय न्ही मेळाचे की नाका तुमकां कोणाक प्रेरण मेळो ना प्रायवंतांक मातिल्लें प्रेरण मेळना दिसता बिरमूत पवित्रपण असो आनी एक गुर्त भाव भयणीनो मनसुगी हांगा देवाचें उतर सांगता तुज्या भाग्यवानपणाची पवित्रपणाची निशाणी म्हणटा आमी भायलो गुर्त जावन आसा मनसुगेचें नेसन देवाक मानवोवची साल आनी तुमची कूड पवित्रपणी आनी मनसुगेन सांबाळीशें तुमी हर एकल्यान ती दमावंक शिकत जाय दमावंक म्हळ्यार नियंत्रणार हाडूंक दमावंक म्हळ्यार कळटा तुका एका गोड्याक दमावचें म्हळ्यार कितें कशें दमयतात आतांत कितें आसा लागम आसा न्ही दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे पांयांक म्हज्या सांबाळवो जिनी म्हजी सुफळ कर पांयांक म्हज्या सांबाळवो जिनी म्हजी पांयांक म्हज्या सांबाळवो जिनी म्हजी सुफळ कर पवित्र आत्म्या मुझे तै जिये पवित्र आत्म्या सदां काल जिये देवाच्या आत्म्या सदां काल जिये देवाच्या आत्म्या मुझे तै जिये मुझे खरेंच पवित्र आत्मा तुजें थंय जियेता जाल्यार तुजी दिश्टी खोटी दिश्ट न्ही तुजें आयकोनचें उलोवं न्ही खोटें न्ही ते उलोवची भास पोसडी न्ही तुजी साल भगवंतपणी पवित्रपणी तेंच सांपोल म्हणटा तांत तूं आटापून आसा तुजें पवित्रपण तुजें नितळें तूं निर्दोशी म्हणून निश्कळंक म्हणून देवा मुखार तुकाच तुवें दाखोवंक आनी देवाची वळख नासलेल्या हेर जातीच्या मनशा परी तुम्ही रक्त मासाचे वडणे गुलाम जायनाका आतां हे तुज्या म्हणजे आमच्या मतीकेचे ते कित्याक करता तांकां देवाची वळख ना तितलेंच स्वताची तांकां वळख ना ते पियेतात ते डान्स करतात ते गमात करतात ते कित्याक हांगा म्हणा देवाची वळख ना जाल्यार अनभाव वाटत्या बरी तुमी जावचें न्ही माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 6 आनी ओळ 31 Matthew 6:31 म्हणटा न्ही
तुम्ही आन भावाट्यां बरी जावचे नाही हे करचे पळय आन भावाट्यान म्हणटा ऐका देखून कितें खावचें कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात खंत करिनाकात हे सगळे सुचे अनभावार्थ्यांनी पळय अनभावाट्यांनी ती संसारांत आसा संसाराक अशें येता संवसारी रितीन संसाराची साल ती आदारतात देखून तो अनभावार्थी तुका कळल्यार हांगा सत्राय दिता सांपावलो देवाची वळख नासलेल्या हेर जातींच्या मनशा परी तुमी रक्त मांसाचे वडणेक गुलाम जायनाकात देखून वैगिनीक पळय समाज चिंतन पळया तुमी आमी देवाक वळखुच्या पयलीं हेर जातीच्या मनशां बरीत आसल्या रक्त मांसाच्या वडण्यांक वंदवण्यांक आशेक आमी बुलोवन आसल्या आज संवसारी लोक तेंच करनासा तुमकां कळीत आसा तांकां कांयच सूख म्हूण दिसना खावचें पियोवचें ह्या तांणी पळोवचें तांणी उलोवचें तांणी करचें ह्या तांणी जिवची रीत तांकां तें कितें वायट म्हण ह्या खोटें म्हणून ह्या देवाक मानवना म्हणलें तें तांच्या मतीक येना ते जिवन आसात करत आसात पूण तुमी म्हणटा सांपावलो त्या अनभावार्थ्यां बरी तांची साल तुमी आदार म्हणूचो कोणीच हे संगतीन आपल्या भावाक फसोवन फायदो जोडचो न्ही देखून साबार जाण आमकां आतां जायत्यांक कितें केलां पाटी ओडलां जाय संवसारी मनशांनी काय साहेब तुका पेस्ताना काय साहेब तुका मजाना काय साहेब तुका पार्टी ना काय साहेब आज जायत्यांनी फटयलां तुमकां फसयलां तुमकां न्ही जायत्यांक हांगा पयलीं येतल्यांक ते संवसारा पार्टींक गेल्यात परत ते संवसाराचे जाल्यात एक क्लास लॉस येताना तांकां आनी 7 जाणांक आपोवन तांचे भितर दवरून तांकां संवसाराचे करून गेल्यात देखून तुमच्या भावांनी तुमकां कोणेंय फसयनाशें सत्राय करा आनी ताका अन्याय करचो न्ही असले सर्वांचे सोमी फारीकपण घेता पळय न्ही आमी जावन कोणाकी पथकाक वचचें न्ही आनी जर तर तूं आनी हांव आमी पथकाक कारान जाता जाल्यार न्ही कोण फारीकपण घेता बरयलां तांचो कोण सोमी फारीकपण घेता आनी हें तुमकां हाचे आदींच हांवें सांगलां आनी रुजू करून लेगून दाखयलां देवान आमकां अनिस्कळपणान जिवंक आपोवंक नान बगार बागेवनपणी जिवंक आपयल्यान पळय की न्ही जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी जायचे लेवी शास्त्र अवस्वर 19:2 ऐका लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2 लेवी शास्त्र अवस्वर 19:2 इस्रायली तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जया कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र देवाचें एक सारकें जावन आसा पवित्रपण देव पवित्र देवाच्या सारके विशयान हांगा अवस्थेरित्र गुंडायन तुमकां दाखोवन दिता देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार कृपा देव म्हळ्यार सत देव म्हळ्यार जानवाय देव म्हळ्यार शांती देव म्हळ्यार समाधान देव म्हळ्यार सकत देव म्हळ्यार आत्मो मात न्ही देव म्हळ्यार दया माया काकळो देव म्हळ्यार पवित्र भाग्यवंत नितळ निश्कळ निर्मळ निर्दोश संपूर्ण तरा निष्कळंक पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत त्या वसवरी एक वळ 15-16 कितें म्हणटा का 1 Peter chapter 1 verse 15-16 बगार तुमकां आपोवणे दिल्लो देव जशें बागेवून तशें तुमी सर तुमचे सालीन बागेवून जाया पाऊल मात्र न्ही सांग पावलान मात उलो दिला न्ही हांगा पेद्री उलो दिता सर सालीनी तुमी बागेवून जाया पेद्री उलो दिता पावली उलो दिता आनी पयलें पोरण्यात लेवी शास्त्रांत आमकां थंय उलो दिला तेका देवाच्या बागेवंतपणान जिवंक तुका आनी म्हाका आमकां देवान कितें केलां आपोवणें दिलां 8वी वळ निमाणे देखून जो कोण ह्या संगतींची बेपारवा करता तो मनशांची न्ही बगार तुमकां पवित्रत्व पाठयतल्या देवाचीच बेपारवा करता देखून तुमकां पवित्रत्व जाय जाल्यार भाव भयणी हें सक्कड आसून आमकां पवित्रत्म्याक जोडूंक जायना पवित्रत्व तो पवित्र जावन आसा तो पवित्रत्व तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हें जाल्यार आमी पवित्र जायचे भाग्यवान जायचे नितळ जायचे निश्कळ जायचे निर्मळ जायचे देवाक मानवाल्लें जायचें हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां म्हज्या शिकवणेंत God doesn't want a golden or silver vessel, He wants a clean vessel. देवाक भांगाराचें पात्र नाका रुपयाचें पात्र नाका देवाक जाय एक नितळ आयदान या पात्र देखून दावीद राय म्हणटात न्ही इसोपान मुझे उदास नये सोमी
आनी हांव नितळ जातल दोतो म्हाका आनी हिमा प्रास दवो जातलो हिसोपान म्हजे उदाक्ष न्हये समिया. आता उदाशे नेताना आमी नितळ जायना, आमी कशे नितळ जाता जाल्या देवाच्या देवाच्या उतरावरय आमी नितळ जाता, निर्मळ जाता, पवित्र जाता, भाग्यवान जाता आनी देवाक मानवाल्ली जाता, निर्दोशी जाता, निश्कळंक जाता, आयब बाबीन जाता, कातावेन जाता. देखून अशें जाल्यार मात्र आयच्या शुभ वर्तमानांत पयलो वांटो आमी आयकोवया. आवस्वर 21 आनी ओळ 26-28. लूक 21 वर्स 25 to 28. सूर्याचेर, चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर खुणा दिश्टी पडटल्यो. आतां अशें तूं पयतपणान भगेनपणान जिवन आसाय तर संवसाराक कितें जाल्यार तुका म्हाका आमकां गंत बेजार इरार ना बाबा बेरांत ना. संवसार आतां घडनात गे, घडीत घडोवन नात गे. तुमी भिवून आसात गे, अयो केदाळ येत केदाळ जायत भिया गे तुमकां. हां केदाळे जावंक साद आसा वय मू. सोम्याच्या एकवटांत असल्यांक पुर्तुगोले तमिळी भिरांत ना. कित्याक आमी सोमी म्हणल्या जेजू म्हणल्या तारवांत सुरक्षीत आसा. आनी कितें पिडा आयल्या री ह्या तारवांत आसल्यार आमी सुरक्षीत आसा. आमची कूड पिडे नासल्या री आमचो आत्म पिडे नास जाताय. सांगा खंयच्या पिडे वरी आत्म नाश करूंक जाताय. आसा एक पिडा पाताक म्हणली पिडा. ती एकच पिडा पाताक तुजो म्हजो आमचो आत्म. हां ती पिडा एक येवंक सोडनाकात. उरली खंयची पिडा आयल्यार भिये नाकात. ती आत्म्याक लागची पिडा. कालचें हांवें सांगलें न्ही गे हां आमच्या आत्म्याक लागलें तें मेळ्ळें वायट अशुद्धपण आमी काडीत जाय आनी आमच्या आत्म्यान नितळ जायची. देखून ऐका भुंयचेर दर्याची आनी उसामळ लारांची गाज आयकून लोक भियान कांगल जातलो. वय न्ही कोरोना आयल्या वेळार लोक भियान कांगाल जाला, भियान जियेला. पण आमकां कसली भिरांत नातली. व्हडलो अशें आयकोन आसतना बसून आसतना कोरोना वरवीं हांगा सोम्याच्या एकवटांत असलें कोणी अंतरलेलीं तुमच्या उडासाक येतात. म्हाका कोणी उडासाक येना, कोणी म्हज्या दिश्टी मुखार येनात. हांगा येवन सोम्याक वळखली सोम्याच्या एकवटांत आसली कोरोनांत मरोन गेल्यांत म्हणली कोणी आहा ते पळया न्ही गे. आमी येतले हांव येतले हांव देवाच्या उतर आयकल वैग मग वैग उरलीं पुराय भितर बसयलीं पुराय भायर येनातली मुसुगू घालून बसयलीं मुस्काराक. आज दाखोवंक नात. तूं कांय भिरांत आसो नजो कितेंय जावं दी म्हणटा न्ही गे अंतराळाच्यो शक्ती सलगतल्यो जाल्ल्यान. संवसारार कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. मनीस सोम्याची वळख नातले, ससनाच्या जिविताचो भरोसो बावटपातीन विश्वास नातले, खंडी जावन शिरी सुकतले. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कांयच भिरांत ना. कित्याक आमकां वसोवंक आसा, आमकां मेळोवंक आसा, आमकां थंयसर रावंक आसा. आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावत आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावत. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां संगी देवाक हांव मेळटलो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां संगी देवाक हांव मेळटलो आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव. देखून आमकां भिरांत ना. कित्याक आमचो भावार्थ भरोसो पातयेनी आमकां कितें दिता धैर्य दिता मात्र न्ही आमकां तयार करता. ऐका तेदुआ मनशापूत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टी पडटलो. हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसलेलीं त्या वेळार कोणा खातीर राखोन आसतात? मरणा खातीर गी, पेटे खातीर गी, खंय पुर्तीत म्हणलें गी सोम्या खातीर आमी राखोन आसतले हांव. आनी मनशापूत कसो येतलो? वाच बाई. तेदुआ मनशापूत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टीक पडटलो. तुका म्हाका आमकां आपोवन व्हरूंक येतालो, कुपांचेर देंवन येतलो. तो दिसतलो आमची दिश्ट वयर आसतली न्ही सर हांगा सकला खंय पुरतात म्हणून, खंय व्हरतात, खंय दवरतात म्हणून. वर्त्या महिमेन तो देंवन येवस आमी पळयतले हांव. आनी हांगा पळय हें दिवडान कात सोडल्या बरी तुजो म्हजो आमचो आत्मो ही कूड सोड न्हू वयर येतलो. नाका तुमकां म्हाका घट्ट जावन रावल्यात.
कुडीक मात्र नेसल्या नेसना की घट्ट धन रावल्यात हां कुडांत असल्या पर वस्तू की घट्ट धन रावल्यात मात नाही सगळ्या घराकत घट्ट धन रावल्यात घरा बोंतोनी असल्या सगळ्या आस्ती की घट्ट धन रावल्यात बँकांत असल्या दुडवाक भांगारा की घट्ट धन रावल्यात ना म्हणटात पळय आण गला हांगा ना ना म्हणले फाल्यां जावळांगा येवंक भिरांत तुमकां हांगा नाका तुमचे ह्या दुबल्यांक दिया म्हणल्यार जेजून न्ही तुजी ग्रेस काय कितें कर तुजे आसले सगळे वांटून आनी दुबल्यांक दिया आपल्या ना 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 म्हणून थंयसर तुका देरवे आसतले आं निमाणे वास ह्यो सर संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा पळया न्ही धैर्यान उबे रावा तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या म्हूण जाणा जाया सोडवण तुजी तुका लागीं आसा ती सोडवण हांवें जोडल्या गे म्हणून देखून ती सोडवण कोण दिता तुका हेच्या पयल्या वचपांत ऐका जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 33 आनी 14 पर्यंत ही सोडवण दिता कोण म्हणून पयलेंत तुका जेरेमिया मुखांत देवान बसयलां सोडयतलो एकला येता आसा ऐका सर्वेस्पर अशें म्हणटा पळया हांवें इस्रायलाच्या घराण्याक आनी जुदाच्या घराण्याक भास दिल्ली ते पालचे दीस येतले कसले भास दिल्या मुखार भास त्या दिसांनी आनी त्या वेळार हांव दाविदाक एक प्रामाणीक फांटो पुटासो करतलो कोण तो प्रामाणीक फांटो पुटासो करतलो तो देशान न्यायनिती प्रमाणे आसा तें करतलो त्या दिसांनी जुदाचे तारण जातलें तारण म्हळ्यार कितें सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भजवंदार ओ रक्ता आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भजवंदार ओ रक्ता आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार Alleluia, Alleluia, Sumia kami arga devya, Alleluia, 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 Sumia kami arga devya. देखून जेजू थंय आसा तुका आनी म्हाका आमकां तारण सुटका सोडवण न्ही मरण सोंसणाचें जिवीत त्या खातीर संवसारांत आसतना ताजे एकवटांत रावया ताजे उजवाडांत आमी चलया कितें ताका मानता तेंच जिवीत जोडूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमचो